आता सगळ्या खबर आसा की सरकारान लोकसभेक कायदो पास केलो. लोकसभेक कायदो पास केल्या नंतर तो राज्यसभेक गेलो, राज्यसभेकय कायदो पास जालो. ताचे नंतर तो प्रेसिडेंटा कडेन गेलो, प्रेसिडेंटान परमिशन दिलें आनी आयच्या तारखेक कायदो रेडी जावन तयार आसा. पूण कायदो लागू जावपाचो उरला. हो कायदो जर लागू जातलो जाल्यार ताका सरकारान नोटिफिकेशन दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळे लिडर आज ते मागता तें नोटिफिकेशन. एकदा नोटिफिकेशन जालें, समजा अशें म्हणया की फालच्या तारखेक नोटिफिकेशन जालें जाल्यार फाल्यां तारखेच्यान कायदो लागू जातलो. कायदो लागू जालो की ही जी पयलीची गोष्ट आसा ही इलेक्शन कमिशनाक हातांत पडटली. आनी इलेक्शन कमिशनान कशें डिसिजन घेवपाचें, डिलिमिटेशन करपाचें काय कितें करपाचें तें डिसिजन इलेक्शन कमिशनान घेवन आमकां रिजर्वेशन दिवचें पडटलें. आतां प्रोसेस जो पळय फुडलो जो आसा तो प्रोसेस जर स्टार्ट जातलो जाल्यार सरकारान नोटिफिकेशन काडून तो कायदो लागू करपाक जाय. आयच्या तारखेक तो कायदो लागू जालो ना. ते नोटिफिकेशन केल्या नंतर मुखार जो प्रोसेस आसा तो प्रोसेस जातलो. आनी तातूंत भितर आनी एक विशय आसा की त्या प्रोसेसाक कितलो वेळ लागतलो तें आमकांय खबर ना. किंवा आमगे जे लिडर आज अजून मेळटा पळय सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तांकांय खबर ना की प्रोसेसाक कितलो वेळ लागतलो तो. हो प्रोसेस फक्त थारावपाक शकता इलेक्शन कमिशन. आतां आमचें म्हणणें कितें आसा की आमकां 27 रिजर्वेशन जाय. जर हो प्रोसेस 27 म्हणल्यार सोंपलो ना आनी जर आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळी ना जाल्यार 27च्या इलेक्शनाक डिसिजन कितें घेवपाचें तें आमी सगळ्यांक थारावचें पडटलें. सगळ्यांक जर दिसता की आमचो कॅन्डिडेट येवपाक जाय, आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें ना किंवा आमचो कॅन्डिडेट येवपाक जाय जाल्यार त्या पद्दतीन विचार करपाचो. प्रत्येकाक दिसता की ना बाबा सरकारान आमचें काम केलां, आमी पार्टी बरोबर रावपाची, पार्टी बरोबर रावपाची. तातूंत भितर पर्संटेज दुमत ना. प्रत्येक इंडिपेंडंट आसा. पूण सगळ्यांक जर दिसता की रिजर्वेशन मेळ्ळी ना तें आमी झगडून घेवपाचें जाल्यार 27 इलेक्शनाक मेळना जाल्यार झगडचें पडटलें. हो ठाम डिसिजन सगळ्यांनी घेवचें पडटलें. त्या पद्दतीन आयच्याच मिटिंगेक मुखार कितें जातलें तें आमी डिस्कस करूंक शकना. पण इलेक्शन कमिशन कितें करतलें तेंय आमी सांगपाक शकना. योग्य वेळ येतलो, योग्य वेळाचेर परत एकदा बसया, वटी प्रमाणान बसया, मेजॉरिटी डिसिजन घेवया आनी 27 डिसिजन सगळे एकमतान घेवया. इतलें म्हूण सगळ्यांनी रिक्वेस्ट आसा. गोविंद गावडे, आमचो रमेश तवडकर, प्रकाश वेळी, बाकीचे सगळे लिडर प्रत्येकाचे ग्रुप आसले. हे सायडी ग्रुप, ते सायडी ग्रुप. पूण ते आज आमी सगळे हांगा एक जाल्यात. त्याच पद्दतीन सगळे ग्रुप एक जाले आनी तो जो आमचो प्रेरणा दिनाचो कार्यक्रम सगळे गेल्ले आसतले. तो कार्यक्रम एक बरो जालो. सीएम मध्ये कार्यक्रमाक उपस्थित रावलो आनी अपेक्षा जवळ 2000 आसूं. पूण लोक आमकां विचारताले बाबा तुमचे लिडर केन्ना एक जाता, केन्ना एक जातले. तुमचे लिडर बाबा प्रत्येक लीड आसा दोन हे कडेन, एक सायडीन दुसरे लिडर आसा, प्रत्येकाचे तोंड वेगळे वेगळे आसा. हे एक केन्ना जातले. आमचे लोक आमकां विचारताले, आमचे सरपंच विचारताले, बाकी सगळे. पूण हें जालें की आज तो विशय हें जाल्लो आसा आनी निश्चितपणी हो विशय खूब हें जातलो. पूण मेन विशयाचेर येता की काही प्रमाणात जे आमचे हे आसा हे बाळ्ळीचें आंदोलन जालें ते तितून मोठ्या प्रमाणात आमचे जे लोकांक बरें दिसलें की सगळे मनांतल्यान काळजांतल्यान कोणी मॅसेज दिवन मनांतल्यान काळजांतल्यान ते कार्यक्रमाक उपस्थित रावले. जवळ जवळ 2004,000 तो हॉल भरून सगळे भायलो हॉल भरलो, भायर लोक उबे रावले. ही मिटींग यशस्वी जाली. ही मिटींग यशस्वी जाल्या नंतर काही प्रमाणात एक मॅसेज गेली ऑल गोवा की हे आज आमी सगळे संघटीत जाले, एकसंघ जाल्ले आसात आनी काही गोष्टी पळय आसा न्ही हे आपल्याले जे कितें मागणी आसा त्यो ह्यो मागणी आसा पूर्ण करून घेतले. काही मॅसेज पावली तेजी आनी हे आमी फाटीं रावपा ना. हो विशय जालो. तेजे नंतर परत आमी सगळे बसले, मेळ्ळे. आमचो स्पीकर जावन गोविंद गावडे, रमेश तवडकर, प्रकाश वेळी, हांव स्वता ते आमी मेळून मुखार कितें करता. आतां सांगले प्रमाणे मुखार कितें करुया आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें जावपा जाय. तेजे नंतर आमी थारयलें की आमी जो विशय आसा आमचो आज सरकार सत्तेर भारतीय जनता पक्षाचो सत्तेर आसा. म्हणून पयलीं आमी अध्यक्षाक मेळ्ळे. आमचो जो दामू नायक ताका सांगलें की केंद्राक जो अपॉयंटमेंट आसा, जो आमचो हो आसा होम मिनिस्टर आसा ते अमित शाह, तेंचो जो हे आसा अपॉयंटमेंट आमकां जाता तितले बेगीन मेळपाक जाय. दामूक निवेदन दिलें. त्याच बरोबर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत की तांकांय मेळून आमी निवेदन दिलें की आमकां जाता तितले बेगीन जो आमचो दिल्लीचो जो अपॉयंटमेंट आसा तो मेळपाक जाय. आमचो विशय आसा जो राजकीय आरक्षणाचो ते डिस्कस करून ऑलरेडी सगळें जालां. आतां सांगता प्रमाणे ऑलमोस्ट सगळे प्रोसेस कंप्लीट जालो आसा.
फक्त सपोज गव्हर्नमेंटान तर हें केलें केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जर हें जालें होम मिनिस्टर जावन असं लोकसभे पास जाल्ले आसा, राज्यसभे पास जाल्ले आसा, राष्ट्रपतीन सिग्नेचर मारले आसा. फक्त आतां जे फॉलोअप करून जे काही हें आसा ते तरी केलें जाय. ह्यो गोश्टी एक म्हाका दिसता बिफोर 27 पयलीं ह्यो गोश्टी जावपाची शक्यता आसा. तेका लागून आमचे सगळ्यांचे प्रयत्न आसा की दिल्ली वचून जो आमचो जी मागणी आसा ती आमच्या लिडरां मुखार जावं मंत्र्यां मुखार दवरपाची आनी निश्चितपणे आमकां खात्री आसा की हे राजकीय आरक्षण गोंयांत बिफोर 27 हें जातलें. हो विशय आमचो. बाकी कितें जालां तेजे नंतर कितें जालां आमी गेले नंतर आनी कोण तरी गेलो निवेदन रावणाक दिलें, मुख्यमंत्र्याक दिलें. आमकां कांय पडून गेलें ना हेंचें. कोणी निवेदन आनी सत्र निवेदन दिली म्हणून आमकां पडून गेलें ना. आमी मागता तो आमकां हक, आमकां रायट जो बाबा साहेब आंबेडकरान जी आमची हें बरयल्लें आसा कॉन्स्टिट्यूशन तितून भितर खास करून आमकां हें केलें की आमकां ह्या समाजाक SC समाजाक ST समाजाक कितें कितें दिवपा जाय, कितें कसल्यो कसल्यो गोश्टी करपा जाय त्यो बाबा साहेबान आंबेडकरान बरयल्लें आसा त्यो आमी कोणाक दिल्लें आमकां काडून दी हें आमी मागना. आमचो हक्क मागता, रायट मागता. ते कोणी कितें केलें जाल्यार आमकां कांय पडून गेलें ना. असलें कितले व्हरोन दितले तेका दिवन या, तेजेर आमी कांय उलोवपाचें ना. कोण दिता कळटलें न्ही. दिले नंतर आमकांय कळ्ळें की आमचे बरोबर कोण आसता ना कोण ना. ज्यो ह्यो गोश्टी कळ्ळे नंतर तेजेर आमी उलयना. आनी आमचो जो विशय आसा तो आमचे सरकारा कडेन आमचे हेजे कडेन मुखार घेवन तो सुटावी करपाची गरज आसा. अशे कांय गोश्टी ज्यो जाल्ल्यो आसा एक मनाक म्हणजे हें दिसता की आमी जेन्ना ह्या भागाक जेन्ना आमदार बाकीच्या समाजाचे आमदार जाल्ले तांकां त्या वेळार आमच्या सगळ्या समाजान मत मारलेलें वोटींग केलां. आज जर आमकां राजकीय आरक्षण जर आमी मागता जाल्यार कित्याक पोटान दिसता हो विशय मनाक बरोबर दिसना. पूण सोड आमी तेजेर उलयनात. ते कितें करता ते करून या. आमी करपाचें आनी हितूंतल्यान आमी निश्चितपणे आमकां एक पूर्ण खात्री आसा की आमकां एक ह्या फावटीक राजकीय आरक्षण जालेंच. जावं बाकीचे कांय गोश्टी आसा त्योय आमचे डिमांड आसा की केंद्रान वचून ते सुटावे करपाचे आनी त्यो जातल्यो. ह्यो आमी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमी प्रयत्न करतले. कित्याक आज आमी सगळे आमचे लिडर एकसंग जाल्ले आसा. त्याच बरोबर आमी तुमचे कडेन मागता की आमी सगळे एकसंग आसात. आज आयचे हे पळयलें जायत मनाक बरें दिसता की आमी सगळे एकसंग आसा. फाल्यां सकाळीं राजकारण आसतलें येतले वयतले पूण समाज म्हणून आमी एकसंग रावपा जाय. समाजात जेन्ना कितें विशय आसा तेन्ना आमी सगळे एकसंग रावपा जाय अशें हांव तुमचे कडेन मागणी करतां. आनी कांय जे विशय आसा आतां तुमचे जे कांय विशय आसा सगळें कळ्ळें आसा. तुमचे कितें मनाक कितें आसा तें तुमी सांगचें. लिडर एक कडेन येयले आनी हांव तुमकां सगळ्यांक हात जोडून पांय पडटा की अशेंच एक रावा. कारण तुमी सगळेचो मत एक आसा जाल्यार 27 पयलीं आमकां रिजर्वेशन मेळपाक कोण हाडपाक शकना हें सगळ्यांक पयलीं खबर आसतलें. आनी ही जी लढाय आसा हें युद्ध आसा तें कितलीं वर्सां जालीं तुमी लढत येयला. आनी हांव तर युद्ध आसा म्हाका चड तितूंतली कांय गोश्टी खबर ना. पूण तुमकां हे जे लढाय जे त्रास जे तुमी काडला ते तुमकां खबर आसा. आनी आयज कितलीं वर्सां हें युद्ध पळय आमी लढला जी लढाय लढला ती मातशी उरला. जर आमी सगळ्यांनी एक प्रयत्न केलो एक कडेन रावन जाल्यार 27 पयलीं हें रिजर्वेशन मेळपाक आमकां कोण हाडपाक शकना. आनी हें सगळें तुमकांय खबर आसा. सो दुसरी गजाल म्हणल्यार जो तुमी इतिहास म्हणला जो तुमीच घडयल्लो इतिहास आसा तो आयज आमच्या युथा कडेन पावना. आनी तेका लागून हांव आज पळयता की आज खुबशे आमचे वडील जावन जमले आसा वरिश्ठ आसा यूथ खंय तरी कमी दिसता. तेजी एक मिस्टेक म्हणल्यार आमचे पेरंट्स म्हणपाक शकता हांव. कारण तेमी आपल्या भुरग्यांक सांगपाक जाय आशिल्लें. पयलीं आपणें समजून घेवचें आनी दुसरें आपल्या युथाक भुरग्यांक सांगचें की मुखार चला समाज समज एक कडेन हाडपाक जाय जाल्यार तुमची तितून गरज आसा. आनी दुसरी म्हणल्यार सर हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता तशेंच लोकांक सगळ्यांक 27 मुखार आनी धुकलिपाचो हो प्रयत्न आनी हो प्रश्नूच येवपाक जायना. हांव म्हणटा की खुबशे समाज हाका विरोध हाडटले तो तेंचो अधिकार ते ताका उलोवया. बट आमचो समाज समज
मुखार व्हरपाक जाय, हो आमचो कायदो आनी हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. सो आमी 27 पयलीं जें कितें करपाचें 27 पयलींच करया आनी त्या पद्दतीन आमकां तुमी गायड करा आनी तेजेर कितें तरी तुमी ठरया. हो म्हाजो एक तुमकां एडवायस आसा. सो आनी काय ना. थँक्यू. जर आसात आनी तेंका असेंब्लीन वयता समजला जाल्यार आमच्यांनी स्ट्रॉंगली 5th शेड्युलाचे आमची शेड्युल्ड एरिया जी आसा पळय ती आमच्या डिमांड करपाचो व्हेरी स्ट्रॉंगली. आनी जेन्ना शेड्युल्ड एरिया जेन्ना आमी जेन्ना भाग करता एसटी रिझर्वेशन आणि शेड्यूल एरिया एसटीचे एमएलए समजा असेंब्लीन वयता जाल्यार आमी स्ट्रॉंगली डिमांड करपाक शकता शेड्युल्ड एरिया. आनी आमचे मोस्टली एसटीचे लोक आसा पळय रानांनी रावता आनी तांकां ते एरिया आसा पळय ते विकती घेवपाक मेळटा. हे आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान मेन्शन केलेले आसा आनी आमकां हांवें कांयच मागना. जो आमचो हक्क आसा तोच मागता. ताका लागून आमचे एमएलए जे आसा पळय आमचे एसटीचे तेच आमकां रिप्रेझेंटेटीव मुखार गेले जाल्यार आमचे डिमांड इजिली फुलफील जातले. ताका लागून फाल्यां सकाळ समजा आमकां सरान जशें म्हणटा डिलिमिटेशन जेन्ना ते इलेक्शन कमिशना कडेन वयता समज जालें ना समज फाल्यां समज आमकां सांग्या एसटी रिजर्व जालें ना जाल्यार खरेंच आमकां आमचो एमएलए सगळें एकटी रावनूच हाडचो पडटलो. तो बाकी आनी कोण खंयचो आसूं जेन्ना आमची जेन्ना म्हणटा आमची समज एकटी आसा समजला जाल्यार एसटीचो एमएलए हाडपाक कोणाचें हाडपाक जावचें ना. हें कन्फर्म आसा. सो ताका लागून जाता तशें आमकां एसटीचोच एमएलए हाडपाचो आमी ट्राय करपाक जाय. हे तर एट दीस इलेक्शन 2027. आणि मग एकच विषय असा की आमगे डिमांड आसा की आमकां रिझर्वेशन जाय ते कशें दिवपाचे ते काम सरकाराक सांगपाक जबाबदारी आमची न्ही. सरकारान आमकां रिझर्वेशन दिवपाचें कशें दिवपाची जबाबदारी सरकाराची. आमगेली एकच डिमांड की आमकां 27 रिझर्वेशन जाय. हें केल्यार दिवपाक मेळटा तें केल्यार दिवपाक मेळटा ते एडवायस घेवपी सरकारा कडेन लाखांनी करोडांनी रुपया दिवपा लोक आसात जे सरकार फारीक करता. तांचे कडल्यान सरकार एडवायस घेवं आनी आमकां आमगेलो अधिकार दिवं म्हणजे तितलें मत आसा. आमी सरकाराक आयडिया दिवपाची किंवा हें कर तें कर सांगपाची गरज ना. आमगेली डिमांड आसा की रिझर्वेशन मेळपाक जाय तें मेळपाक जाय दिवपाची जबाबदारी 100% सरकार. इतर समाज वचून काल निवेदन दिलें तेजेर आमकां जर गरज आसा आमी निवेदन दिवपाक जाय. आमची मेजॉरिटी दाखोवन जर आमी कोणाक मेळपाक जर वचून तर सगळी जर आमची शिष्टमंडळ फूल फोर्स घेवन जर वचपाची तयार आसा न्हू तर आमी तेव्हा बी करया न्हू. सगळ्यांनी सहमती जर वचपाचें आसा जर आमकां जर मेळना जाल्यार हेज्या 4 पटीन लोक व्हरपाचे आमी तयार दवरपाचे आनी आमी या न्हू तशें जाल्यार तेव्हा बी सगळ्यांक मनाक गरीब जालें की आमी कोणाचे विरोध करना खंयचे आमी सगळें उलोवन जालें. आमकां जर तशें हें आसा आमच्या मनाक डावट आसतलोच प्रत्येकाक वेगवेगळ्यो सगळ्यांक मन सारकें आसता ना पूण आमी ती तयारी आमी तें रिजर्वेशन आमी घेवया की आमी सगळ्यांनी हेज्यान कितलेशे पटीन आमी वचून जर सरकाराक मेळपा जाय जाल्यार आमी या न्हू सगळ्यांनी या तें बी आमी ठराव घेवया. आनी वचपाचें सगळें आयज जशें उलोवंक मारला तर सगळ्यांनी आपापल्या फोना फोन करून जर वचपाचें जर ठरता आमी कांय प्रमाणात मोठेपण मेजर सादारण कोण आसता तेजेर आमी चर्चा करया आनी वचपाक जर जाय जाल्यार सगळ्यांक फुडें वचून मेळया. आयज जे रिजर्वेशन आसा हे एनी हाव आमी रिजर्वेशनाक जाता तो प्रयत्न करपाकच जाय. कारण हे जर रिजर्वेशन ह्या खेपेक समज खंयच्याय कारणान ह्या ते पळय कांयशे लोपूस चलतात की ते इतलेंच की मुखार धुकळपाचे आनी मागीर ऐन वेळाचेर 1-2 म्हयने गेले की आतां टायमींग ना आतां ते जावचे ना ते मुखार 2000 मागीर हेजे नंतर पळोवया. ह्यो गोश्टी घडपाक शक्यता आसात. ताका लागून आमी अलर्ट रावपाक जाय. आनी ह्यान फुडें आयज समज हे जालें ना ह्या वेळाचेर जालें ना जाल्यार हांव नक्की सांगता की सांग्यार रिजर्वेशन ह्यान फुडें जावचें ना. कारण मागीर थंय पंचायती थोड्योश्यो फोडून थंय काणकोण घालतले थोडे कोण कॅपी घालतले थोडे कोण सावड्ड्या घालतले आनी हांगा झिरो म्हणजे सादारण समज जर आमी समज जर 50% 60% आसा जाल्यार आमी 20चेर येतले हांगा सांग्यार आनी परत आयुश्या आमकां केन्ना सांग्यार म्हणटा रिजर्वेशन मेळचें ना. गोंया भितर सांग्यार म्हणटा सगळ्याक नंबर 1 आहा एसटी हें आनी तें नगण्य जातलें. ताका लागून आमी अलर्ट रावचो पडटलो. म्हाका तरी दिसता ह्यो लुपूसचो मातसो म्हणजे कितें तरी आमचे बोमाटो फुलयल्यो आसा आनी सगळ्यांक घाळ ओडपाचे म्हणजे थोड्यां कडेन पाव उडयले की तो कावळे येत वता आनी तांकां मागीर एक तोंड मारलें की सगळ्यांक बरोबर वयतात. तशें कांयश्यो गोश्टी आसा म्हणटकच देव बरें करूं. हे ना ज्येष्ठ कार्यकर्ते तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. प्रत्येकान आपलो विशय तुमच्या मुखार दवरलो आसा आनी विशय तुमकां सविस्तर कितें चलना तेंय कळ्ळें आसा. खास करून सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक जे जो विशय आसा फाटलो याद केला फाटलो याद करपाकच जाय. म्हणजे फाटलें कितें जालां तितूंतल्यान आमकां कितें मेळटा फाटलीं जी आंदोलन जालीं ती आमगे सगळ्यांनी उल्लेख केला तरी पूण तें विसरपाक जायना. जी बाळ्ळीचें आंदोलन तेजे पयलीं आमकां एसेंब्लीचेर आंदोलन जालें करचें पडलें आमकां की आमची 12 मागणी आसा त्या वेळार सरकारा कडेन आमी ठासून सांगताले की
ह्यो मागणी तुम्ही जाता तितले बेगीन आमकां दिया. आमी कांय भीक मागना, आमी कोणा कडेन कोणाक दिल्ले काडून घेवन आमकां दी म्हणना. त्यासाठी आमी हे केलं की आमकां असेंब्लीच्या मोर्चा व्हरचे पडलो. त्या मोर्चाक तुम्ही सगळे सहभागी आसात. आमच्या सांग्यावयले खुबशे हे आसले. तेज नंतर ते जालें ना, परत सांगले, परत आमी आमचे जे लिडर आसात सगळे गोविंद गावडे, प्रकाश वेळीक तेन्ना सगळे आमी एकसंग आसले. ते आमी गेले. हांव चड टायम घेना पूण एकदा उलयतकीर सविस्तर सांग. आमी गेले आनी त्या वेळार सरकाराक निवेदन दिलें, ऑफिसरांक निवेदन दिलें, त्या वेळा वयल्या मंत्र्यांक निवेदन दिलें, पूण तेजेर कांयच जालें ना. एसटी स्टेटस दिवन आमकां ज्यो सुविधा मेळून दिवपाक आशिल्ल्यो त्यो म्हाका दिसता गेल्ले एक 10 वर्सां 10-11 वर्सां मार तेजेर कांयच जालें ना. तेज नंतर आमकां परत दुसरें आंदोलन करचें पडलें. बाबा आमी सांगूनच जर आमचें कांय आयकना सरकार, खंयचोय सरकार आसा, जो रुलींग सरकार आसा तो आयकना जाल्यार आमकां दुसरें आंदोलन करचें पडलें. सगळ्या गांवांनी मिटींग घेतल्यो आनी तें बाळ्ळीचें आंदोलन तुमकां खबर आसतलें, तुमी सगळीं गेल्या. कितें जालां, कितें तुमी दोळे मुखार पळयलां, म्हाका कोणाक सांगपाची गरज ना. पूण तें आंदोलन इतलें हें जालें की म्हाका सकाळीं गेल्ले लोक दिसभर थंय रावले. आनी आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो सुटावळी जावपाक जाय त्यो आमी डिमांड केल्यो थंय. त्या वेळार जे ऑफिसर जो मिनिस्टर काही प्रमाणात येवन गेले, पूण आमकां कांय आश्वासन दिली ती हे जाली. ते नंतर जो विशय आसा तो आमी हे केलो की आमचे जे 12 मागणी आसा त्यो सुटावी जावपाक जाय. आंदोलन जाले नंतर मागीर थोड्या काळा भितर आमचो सरकारच चेंज जालो. सरकार आसलो वेगळो, तेज नंतर दुसरो आमचो सरकार जालो. मागीर परत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो. पयलीं आमकां स्टेटस दिलो तो मनोहर पर्रीकर आसतना दिल्लो आनी अटल बिहारी वाजपेयी केंद्राक आसताले. तो स्टेटस दिले नंतर आमकां हे सगळ्यो गोश्टी करच्यो पडल्यो. परत मनोहर पर्रीकर जो आमच्या गोंयांत मुख्यमंत्री जालो आनी तेज नंतर ज्यो काही गोश्टी आमकां मेळपाक जाय, हांव रिकॉर्ड आसा हांव कितें पर्सनल ज्यो काही गोश्टी मेळपाक जाय आसल्यो आमकां त्यो मेळपाक लागल्यो. खुबशे आज हांगा असले म्हणजे सर्रास कितें तरी मेळटा. एसटीच्यो ज्यो सुविधा आसा त्यो आमच्या लोकांक मागीर चडान चड हांव 100% म्हणना, पूण चडान चड आमच्या ज्या लोकांक ज्यो एसटीच्यो सुविधा मेळटा ह्यो सुविधा दिवपाक आमच्या त्या वेळार मनोहर पर्रीकर भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आसलो तेंचे कारकिर्दी जाले. आमचे हें आसलें की स्पेशल आमकां डिपार्टमेंट करा, स्पेशल आमकां डिपार्टमेंट जाय, ट्रायबल डिपार्टमेंट, ते मनोहर पर्रीकरान केलें. एसटी कॉर्पोरेशन हें मनोहर पर्रीकरान केलें. एसटी कमिशन हें मनोहर पर्रीकरान केलें. आनी डिपार्टमेंट जेन्ना जालो तेन्ना आयचो जो मंत्री आसा ट्रायबल मिनिस्टर त्या वेळार आमचो रमेश तवडकर हो गोंयचो मिनिस्टर जालो. खरोखर तो एक बरो दिसता. रमेश तवडकरान खुबश्यो बऱ्यो स्किमी केल्या. त्या स्किमीचो आमकां बेनिफीट मेळटा. आज खूब हांव त्या स्किमी डिटेलींग सांगपाक वचना, पूण त्या स्किमीचो बेनिफीट मेळटा आमकां. आनी हितूंतल्यान ह्यो गोश्टी आमकां मेळपाक लागल्यो आसल्यो. काही 1-2 गोश्टी आमच्यो अजुनूय उरल्यात पेंडींग. बाकीच्यो बारीक सारीक गोश्टी आसतल्योच, पूण मेन म्हणल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन, राजकीय आरक्षण हें आमकां गोंयांत जाय. हे साठी आमी पयलीं प्रयत्न केल्या. आमी दिल्ली गेले. हांव जवळ जवळ 2-3 फावटी दिल्ली गेलो. हांव प्रकाश वेळीक हे आमी दोगी आमी होम मिनिस्टराक मेळ्ळे पयलीं 2-3 वर्सां पयलीं. तांकां ह्यो सगळ्यो विशय सांगलो की आमकां गोंया भितर आमकां एसटीचो आरक्षण राजकीय आरक्षण दिवपाक जाय. हें आमी पयलीं सांगलें. आनी हितूंतल्यान आज आमचो डिमांड आसा. मदली काळांत काही गोश्टी त्यो तुमकां खबर आसतल्यो, हांव तेजेर वचना, पूण आमचे काही लिडर आसा ते तेजे बद्दल काही प्रमाणात मतभेद जाले. तेजे आसतात काही गोश्टी, पूण तितूंतल्यान आमी काही प्रमाणात ज्यो काही गोश्टी आमकां जावपाक जाय आशिल्ल्यो जाल्यार मागीर दिसा एखाद्या वेळा आमी सगळे एकसंग रावले जाल्यार राजकीय आरक्षण हें जावन वचपाचें. हांव ते कोणाचेर आरोप करना, पूण काही काळा भितर जे आमचे जे लिडर आसले ते एकसंग नासले. म्हणजे हो जो एक काळ येयलो आनी तितूंतल्यान एक संदी मेळ्ळी. ताका दिसलें की माननीय मंत्री रमेश तवडकर म्हाकाय सांगलें, आमी दिल्ली गेल्ले होच विशय घेवन
आमचे त्या वेळार आमचे लॉ मिनिस्टर मेळ्ळे, ट्रायबल मिनिस्टर मेळ्ळे आनी त्या वेळार हालींच एक जवळ एक म्हयने पयलीं आनी तेन्नाय आमी सांगलें की आमकां गोंयांत राजकीय आरक्षण जावपाक जाय, तुमचो सहकार जाय. आनी त्याच दिसाक मिनिस्टरान सांगलें की आमी आज सगळे संघटीत जावपाक जाय. फाटीं कितें जालें तें जालें, कोणाचें हें करपाना, पूण आज आमी सगळे संघटीत जावपाक जाय, एकसंग जावपाक जाय, जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमच्या पदराक पडटल्यो, काही जावपाची उरल्यात. तेजेर तेणी म्हाका सांगलें की तूं फुडाकार घे. आनी म्हणजे समाजाचें जर बरें जाता जाल्यार म्हाजे प्रयत्न आसतलेच. हांव कोणा फुडें वचपाक तयार आसा, म्हाका कांयच येना, म्हाजे कोणा कडेन हेंय ना, हांव खंयच्या मनशा फुडें वचपाक आसा. तेन्ना नंतर जे आमी कामाक सुरवात केली आनी जे आमचे लिडर आसा हे प्रकाश वेळी म्हणा जावं गोविंद गावडे जावं बाकीचे आसा तेंचे कडेन आमी गेले आनी कोणीच एक मनशान हें केलें ना की आमी बाबा एक जावपाक जाय. हें सगळ्यांचें मत जालें, तेंचे फॅमिलीचें मत आसलें की आज हो समाज सगळो संघटीत जावपाक जाय. आनी तें जाले नंतर तुमी हालींच जो कार्यक्रम जालो प्रेरणा पयलीं तो कार्यक्रम हांगा जालो रस्ता आमी रस्ता हो विशय मात्र सायडीक दवरता. आज आमी सगळे एकटे जाल्यार कशें करून रावपाक जाय. कित्याक पोलिटिशन कोण आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतना की एसटी काल प्रेस कॉन्फरन्स कोण घेतली सगळं तुमकां खबर आसा. त्या मनीस खंयचे ऑपोजिशन पार्टी आमी जर ऑपोजिशन म्हणपाक लागले की जाल्यार गडबड जाता. आमची भितर फोटो घालपाक खूब हें जातलें, पण आमी आज संघटीत रावपाक जाय. अशें आज तशेंच रावपाक जाय. तुमी कशें हें केलें जाल्यार विचार म्हाका म्हाका जाता आमचे भितर तुमचे भितर भेदभाव दाखयता. म्हणून हो म्हणटा आमी ऑपोजिशनान हें केलें. ऑपोजिशनान आज पर्यंत कोणाक कांय म्हणना आनी खंयच्या रेजिस्ट्रेशनाक उपज करूं फक्त आमकां तर पिक्चर क्लियर आहा न्हू. ह्या गोष्टी भितर इन्वॉल्व आसलो तांकां सगळी ह्या गोष्टीची म्हायती आसा. सरकारा भितरूय आमचे एसटी कॉर्पोरेशनाचे ते चेअरमॅन आसा. म्हणजे ही गोष्टी आमकां मेळपा खातीर खुबसो प्रयत्न बरेपैकी चल्ला. आमी जो आनी प्रेशर घालपाक जाय तो प्रेशर आमी सरकाराचेर घालुया आनी ह्या विशयाचेर आमी युथाक अवेअर करचें ना. जाल्यार यूथ जर मेळत तशें व्हांवले जाल्यार ह्या आमी ती ज्यो सगळ्यो गोष्टी जे हांगसर सगळ्यांतर्फे जे कितें घडलां ताका आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा हें सगळ्यांनी दाखोवन दिवचें. भारत माता की आयची जी मिटींग जी आसली खरेंच खूब बरी मिटींग जाली. सादारणशे 200 वयर लोक ह्या मिटींगेक आमचे प्रमुख कार्यकर्ते प्रमुख म्हणटा प्रमुख हांगसर ह्या मिटींगेक आयिल्ले. सगळ्यांक हांव खऱ्यांनीच मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण एक उल्या भितर सगळे लोक हांगसर जमले आनीक आमकां रिजर्वेशन जाय हो विशय जो आसा हो सगळ्यांनी आपल्याच्या परीन म्हणजे ह्या मिटींगेक उपस्थिती लावन तेणी सांगपाचो प्रयत्न केलो. त्या बद्दल खऱ्यांनीच सगळ्यांक देव बरें करूं. एक हांव विशय मुद्दाम सांगपाक सोदतां की 2003 पयली फावटी जेन्ना म्हणजे मनोहर पर्रीकराचें सरकार आसलें, भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसलें, त्या टायमाचेर आमकां स्टेटस मेळिल्लो आनी त्या स्टेटसाचो फायदो तमाम सांगेकारांक त्याच बरोबर तमाम गोंयकारांक जाल्लो. वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो कॉर्पोरेशन कमिशन ह्यो सगळ्यो गोष्टी त्या वेळार थंयसर जाल्ल्यो. तेजे नंतर 2012 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें कारण खुबश्यो गोष्टी आमच्यो पेंडींग उरल्यो आनी त्यो पेंडींग उरल्यो त्यो परत जावपाक जाय म्हणून 2011 मोठें आंदोलन जालें. त्या आंदोलनांतल्यान तशें पळयत जाल्यार आमचे 2 जाण म्हणजे भुरगे त्या वेळार मेले आनीक मेले नंतर तशें पळयत जाल्यार आमकां खूब दुख्ख जालें की एक 2 जाण भुरगे आमकां खंय तरी रायट्स दिवपाक जाय, आमकां खंय तरी अधिकार दिवपाक जाय, आमकां खंय तरी स्किमी मेळोवन दिवपाक जाय, त्या खातीर ते मेले. आनीक आयज एक अशी परिस्थिती आयिल्ली कडेन आसा की हे सगळे करून ते मेले, आमकां सगळ्यो स्किमी मेळ्यो, सगळ्यो गोश्टी मेळपाक लागल्यो. आनीक आयज एक उरलेलें तें म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें आमी खूब तेंप जालें मागत आसले आनीक आयज शेवटच्या घटकाक म्हणजे तें जाता अशें सिच्युएशन तयार जाल्लें. आनीक फाटल्या दिसांनी आमचे सुद्दां सगळे लिडर जे आसले हे लिडर एक कडेन जाले
आनी दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां एक एश्युरन्स दिल्ली कडेन आसा आनी आमकां विश्वासूय आसा की तो तें सगळें पूर्ण करतलो. आमकां ST रिजर्वेशन दितलो गोंयची सरकार, त्याच बरोबर केंद्राची सरकार दितलो आमकां विश्वास आसा. आनी हांव एक रिक्वेस्टूय करता की सर आमकां हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमी खऱ्यांनीच दिवचें. कारण इतलें आसा की आमी त्या वेळार आमचे दोग जाण म्हणजे हुतात्मे जाले, दोग जाण मेले. हें जर रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार खऱ्यांनीच तांकां खंय तरी न्याय मेळसो जातलो. ह्या म्हणजे जे आमी म्हणटात गांवांनी जे आमचे ट्रायबल लोक फाटीं पडलेले लोक आसात त्या लोकांक खऱ्यांनीच न्याय मेळ्ळो अशें जातलें. आमी कांय खंयचेय म्हणजे फोर्सान कांय गोश्टी आमी करपाक शकना. कारण ते फोर्स जो आसा म्हणजे वेगवेगळ्या तरेचो फोर्स जाय पडटा, तो फोर्स आमचे कडेन ना. पूण पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार आमकां फोर्स चड मारनासतना वेवस्थीत म्हणजे मेळटलें. आनी हांव एक सगळ्यांक सांगपाक सोदता की हें जर पॉलिटिकल रिजर्वेशन जातलें जाल्यार म्हाका दिसता म्हज्या सरकाराकच फायदो जातलो. कारण आमी म्हणजे छाती ठोकपणे सांगपाक शकता की आज पर्यंत भारतीय जनता पार्टी बरोबर आमचे लोक प्रामाणीकपणान राविल्ले कडेन आसा. प्रामाणीकपणान प्रत्येक इलेक्शनाक आमच्या लोकांनी वोट केल्ले कडेन आसा. आनी म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गोश्टीक पळोवन आमचें सरकार आमकां न्याय दितलें आनीक रिजर्वेशन हें आमकां दितलें. मिटींग आपोवपाक कारण म्हणल्यार ह्या दिसांनी पेपराचेर न्यूज चलता की एसटीचे काही पंच किंवा सरपंच हे सगळे विरोध करतात एसटी रिजर्वेशनाक सांग्यार खातीर. त्या खातीर आमी पयर एक प्रेस घेतली. प्रेसांतल्यान आमी खुलास करपाक लायलो की कोण पंच कोण सरपंच किंवा बाकीचे कोण तांणी मुखार येवन सांगचें की बाबा आमकां एसटी विरोध आसा रिजर्वेशनाक. आनी दुसरी गजाल जर विरोध आसा जाल्यार कितें आसा. त्या संबंदी सगळ्यांनी आज पार्टी लेवल विसरून सगळी सांगीकार म्हळ्यार निवड सांगे मतदारसंघातले लोक जे मलकर्णे किंवा कावरी पिल्ला धरून बाकी सगळे सांगे तालुक्याचे ह्या लोकांनी थारायलें की बाबा आमी सगळे एकजूट आसा म्हूण दाखोवपा खातीर आज एक सभा घेवया. त्या खातीर प्रमुख कार्यकर्ते आपूण आज हांगा एक सभा जाली. ह्या सभेक असो विशय जालो की रिजर्वेशन हें आमकां 2027 सरकारान खंयच्या परिस्थितीत दिवपा जाय आनी ते आमी मेळोवन घेतलेच. त्या शिवाय आमी वगी बसची नात. हो प्रामुख्यान विशय जालो. आनी ताचे बरोबरच आतां दुसरो विशय येता की कोण तरी ऑब्जेक्शन दितात, रिजर्वेशन ऑब्जेक्शन हाडटात. आमचें मत आसा की ते ऑब्जेक्शन दितात ते तांगेलो इंडिव्हिज्युअल विशय. तांकां दिसता की एका जीवाचेर आपल्याचेर अन्याय जाता काय पूण ते खंय तरी सरकारा कडेन निवेदन दितात. तांचे कडेन वाज घालून बसून घेवन आमकां परवडपाची ना आनी आमकां तातूंत घालपाची बीन इल्लो आमचो विचारय बीन. हें म्हाका दिसता की काही गोश्टी ह्यो घडटात. ह्यो गोश्टी आमचे भितर एक झगडी निर्माण करपा खातीर ह्यो गोश्टी चलतात. आमी तातूंत भितर खंय तरी इन्वॉल्व उरचे आनी प्रामुख्यान जो विशय आसा रिजर्वेशन तो खंय तरी कडेन वचचो. ह्या माध्यमांतल्यान जर काही गोश्टी घडटात जाल्यार आमी प्रत्येक आमच्या सांगीकारान ठाम निर्णय घेतला की असले विशया भितर आमी लक्ष घालची नात. आमगेलो एकूच विशय सरकारा कडेन की आमकां रिजर्वेशन जाय आनी ते घेतले शिवाय आमी वगी रावची नात. 27 अशें म्हणया की रिजर्वेशन जाली ना. खुबश्या लोकांच्या तकल्यान विशय आसा की आनी विचार आसा की इनकेस अशें म्हणया की आज 27 रिजर्वेशन जाली ना जाल्यार मुखार विशय कितें कोण आमी डिसिजन कितें घेवपाचें. ह्या खातीर जर डिसिजन 27 म्हणल्यार समज जर रिजर्वेशन जाली ना जाल्यार ह्या खातीर सगळ्यांनी मेळून कलेक्टिवली एक डिसिजन घेतलें आनी त्या डिसिजन सदांच समाजाच्या वावरानूच आसतलें आनी समाजा बऱ्या खातीर आसतलें हाची खात्री सुद्दां आजच्या मिटिंगाक आमी सगळ्यांनी मेळून घेतल्या. खंय तरी आमी पळयला की सांग्यार म्हणटा हो एसटी लोकांचो 68% एसटी लोक आसा पूण दिसता अजून पर्यंत खंय तरी एसटी लोकांचे अन्याय जाता असो. हो तशें पळयत जाल्यार 2003चो विशय 2003 ते 2026 हाजे मेरेन जे पळय रिजर्वेशन मेळ्ळी ना ती एक मोठी दुखाची गोश्ट. पूण आतां सुद्दां जर 27 रिजर्वेशन मेळना परत प्रेरणा दिन जालो. प्रेरणा दिनाक सुद्दां गोविंद गावडेन सरळ सांगिल्लें आसा की जर अशें म्हणया की आमकां आमगेलो अधिकार मेळना जाल्यार तो अधिकार आमी जगून घेवचो पडटलो आनी ती तयारी सांगीकारांनी 100% दवरिल्ली आसा. आतां सांग्या वयले आमदाराचें मत कितें आसा अशें तुमचे बद्दल कशें दिसता तुमकां आतां रिजर्वेशना बद्दल आतां काही ह्यो ज्यो गोश्टी कळटात त्या गोश्टींतल्यान अशें दिसता की सांग्यार रिजर्व जावपाक जायना. हाजे खातीर खुबश्यो गोश्टी ह्या दिसांनी घडटात. ताचेर डिटेलान आमकां वचपाची बी गरज ना. पूण हांव एकच गजाल सांगता की ज्या 2012 आतां जो विद्यमान आमदार आसा ताका 2012कूच ह्याच एसटी लोकांनी जिखून दिला. परत 2022 बी ह्याच एसटी लोकांनी जिखून दिला. ताजी तांणी थोडी तरी जाणीव दवरची आनी एसटी विरोधात समज जर कितें जर कारवाय करता डिसिजन घेता की रिजर्वेशन जावचें न्ही जाल्यार ताजेर विचार करून ताणें तें करचें कितें करचें. जर तुमी मिटींग घेतली एसटी रिजर्वेशन जें आसा हें सांग्यार जावपाक जाय म्हणटा कितें जालें मिटींगेक. आमच्या सगळ्यांनी सर्वमतान आमी थारायलें की आमकां रिजर्वेशनाचो जो हक्क आसा आमी कोणाचेर आयज पर्यंत ह्या समाजान कोणाचेर विरोधाक कांय उलयलें ना. आमी मागता तो कॉन्स्टिट्यूशन आमचो हक्क आनी हो हक्क आमचो मेळचो आनी सरकारान तो सगळ्यांक लागू करचो ही आमची अपेक्षा आसा. जे नुसार
इलेक्शन आयोग जे ठरयतलो ते प्रमाणे आमकां हक्क दिवचो म्हणून आमी सगळे जे बांधव आसा सांगे मतदारसंघाचे ते सगळे बांधव एक जमले कडेन आसात आनी आमी निर्धार केल्लो कडेन आसा की जर आमकां हेजे पेक्षाय जर आमकां मेजॉरिटी दाखोवपाक जाय पडटली की आमचो हक्क आमकां मेळपा खातीर जाल्यार तेवूय आमी फुडें घेवन वयतले. सो आतां पळयलां की आमदार जो आसा हो बीजेपी आनी तुमी बीजेपीक आसा आतां खंय तरी तुमी एसटी रिजर्वेशन मागतना आमदार जो आसा हो जनरल आसा सो तुमचें कितें डिसिजन आसतलें? हो ह्या भागाचे हेजे दोन बाजू आसात. आमदारा बरोबर आमी आदीं आसात आसतलेय बी तितून नो डावट कारण आमदारान जें काम पळय मतदारसंघा खातीर केलां तें तोडना तेतून ताका एप्रिशिएट करपा खातीर खुबश्यो गोश्टी आसात आनी आमदारान जें काम केलां ताका तेजें अभिनंदन करतात. आमी आदीं आमदारा बरोबर आसात आसतले बी पूण आमदार आसप आनी आमचो हक्क मागप हितून खूब फरक आसा आनी आमचो आमदार जो आसा तो सदां सांगता की आमकां आमचो जो तेका आसा एसटी रिजर्वेशनाचो जो एसटी फायल जाल्लो तर आमदार सदां आमच्या बरोबर आसतलो कारण आमदार सदां आमदार आमचो समाजाचो उल्लेख करता की पंच सरपंच झडपी धरून आमदार जावपा पर्यंत ह्या समाजान ताका पाठिंबो दिल्लो कडेन आसा आनी आमदाराक आमचो सदां पाठिंबो आसतलो आनी आमदाराचें जें काम आसा आयज सांगे मतदारसंघात भाजप म्हणून तें कौतुकास्पद आसा तितून कांय तोड ना. काल खंय तरी काही लोकांनी सांगिल्लें एक प्रेस घेतलेली आसा त्या बद्दल तुमचें कितें म्हणणें आसा? कोणी विरोधाक दिवचें जावं तेंगे कितें मागणी आसा ती तेणी मागच्यो तितून भितर आमचें कांय ना. आमी खंयच्या समाजान दिलें खंयच्या समाजान मिटींग लोक प्रेस येतले तेजेर आमी कांय उलोवपाचें ना आनी आमी उलयले बी ना. आमी मागतात आमचो हक. आमकां वायट दिसता की आमी अकरा ते आयज 26 पर्यंत जे आमी स्ट्रगल केले कडेन आसा तें आंदोलन करून आनी आमकां खरें म्हणजे आयज सरकारान हें करपाक आमकां 14 वर्स लागले आमकां आमचो हक्क दिवपा खातीर. आयज तो खंय तरी अंतीम टप्पा येयले कडेन आसतना कोण तरी विरोध करता म्हणटा आमकां वायट दिसता पूण आमी ते विरोध करता ते आमी कांय उलयना. आमी आयज जर आमकां विरोध जाता जाल्यार आमी ठामपणे उबे रावतात की आमचो हक हेजी फुड्यान वयचो न्ही आमकां आयच्या क्षणा भितर हो 27 लागू करता ही आमची मागणी आसा. दुसरी समाजान कितें दिलें तेणी कितें स्टेटमेंट केलो तेणी पत्रकार परिशद घेतली तेणी शिष्टमंडळ घेतली तेजेर आमकां कांय उलोवप ना. ते खातीर तेंचो हक्क आसतलो पूण आमचो हक्क आसा तो आमकां दिवचो. सपोज फाल्यां समज तुमगे समोर रिजर्वेशन जायना जाल्यार नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलें मागीर? पळय रिजर्वेशन जायना जाल्यार आमी तर नेक्स्ट स्टेप आतां तेजी आमकां चर्चा जावना पूण रिजर्वेशन जावपा खातीर तर हेज्यारय आमी जर सरकारा फुडें जर निवेदन घेवन वचपाक मोठे संख्येन वचपाक जाय जाल्यार तें आमी फुडें करतले. तुमच्या एसटीची मिटींग जाली सो कितें डिसायड जालें आनी तुमचें कितें मत आसा आतां? डिसायड सगळ्यांनी सहमत जालें की सगळे एक बरोबर रावपाचें. रिजर्वेशना एसटी रिजर्वेशना ओपोज जाता ताका सगळ्यांनी सहमत जालें की सगळे एक जावपाचें. आनी सेकंड आमची कितें म्हाजें कितें मत आहा पर्सनल सध्या 2027चे पयलीं आमकां रिजर्वेशन दिवपाक शकता गव्हर्मेंटान तर डिसायड केलें जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळटलें. डिसायड करूं ना जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळपाना. मग कितें जावं आमी सध्या चडशा लोकांनी कितें चिंतलें आसा की फाल्यां रिजर्वेशन मेळो मेळनाका. जेन्ना 2027 इलेक्शन येतलें आनी आमी आमचोच कॅन्डिडेट हाडटले निवडून हे आमी मेन मनां सगळ्यांक ठाम धरले आसा की फाल्यां गव्हर्मेंटाच्या आदारार रावले ना कांय फायदो ना आमकां. फाल्यां ते गव्हर्मेंटान डिसायड करपाचें फाल्यां ते रिजर्वेशन दितले काय ना ते आमकां तितून आमी हें करूं शकना इंटरफिरन्स जावं शकना. आज सध्या गव्हर्मेंटाचो ट्राय चालू आसा पळोवया कितें जाता तें नाल्यार आमी ठरयिल्लेच आसा आमचो कॅन्डिडेट येतलो म्हणून. ते सांग्या वयले थोडे लिडर गेल्ले जे अदर समाजाचे तेंच्यानी निवेदन दिलां. मग बाकीचे खंयचे तर स्टेटीचे वचना हे तालुक्याचे वचना सांग्या वयलेच गेल्ले आनी ते पर्टिक्युलर एक पक्षा सध्या आसा आनी सगळे तितून जॉयन जाल्ले आसा. मग ते अंदाजा आमी सध्या तर म्हणूंक शकना अजून तर आमकां न्यूज येवना. मग आमच्या सोर्सा भितर कळटलें फुडें कितें आसा कितें आमी डिसायड केल्लें आसा फुडली नेक्स्ट आमचो एक प्लॅन कितें करपाचो तो. मग तेंचें तर तशें मत आसा जर आमकां रिजर्वेशन मेळना जाल्यार तें तेंचें रॉंग आसा कित्याक ऑलरेडी आमकां कायदो जाल्लो आसा रिजर्वेशन दिवचें म्हणून फक्त तो इम्प्लिमेंटेशन पार्ट उरलो आसा आनी लोकांनी समजून घेवचें कायदो जाल्लो आसा इम्प्लिमेंटेशन पार्ट करपाचें तें केन्ना ना केन्ना जातलेंच. आनी जस्ट आमी कितें म्हणटा आमकां इतलीं वर्सां मेळना ताका लागून आतां आमकां अर्जंट दिवचें कित्याक आतां मेळना जाल्यार फुडें बी मेळचें ना अशें सगळे लोकां सहमत आसा. मग तकल्यार धरले आसा ताका लागून आमी गव्हर्मेंटाक बी सांगता की जितली जाता तितली बेगीन ट्राय करचें.